म्हजें मत हांवें वारंवार प्रकट केल्लें आसा। म्हाका दिसता त्याच सातेरीच्या देवळां भितर हांवें तांकां सांगिल्लें आशिल्लें। आतां ह्या गोश्टीक जवळ जवळ 2.5 वर्सां जावत आयिल्ले आशिल्ले की जे कडल्यान तांकां रस्तो जाय अशें ते म्हणटात, थंयच्यान ते शेतकार जे आसात तांचे एक 5 जाण तरी तांच्यानी येवन सांगोनी हे NOC आमकां दियात, हें हांवें केन्ना तांकां सांगिल्लें आशिल्लें। वयले सायडीच्यान रस्तो जर जाय जाल्यार थंयूय विरोध आसा। आतां जो एक्झिस्टींग जो रस्तो जो आसा तो एक्झिस्टींग रस्त्याचें अलायनमेंट म्हजे काळान जावं ना। हे प्लीज हो मिसगायड करणारे जे आसात पयलीं हे सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाचें आसा। आनी खास करून हांव भोमच्या वासियां कडेन हांव सांगपाक सोदतां, म्हज्या नांवान जे आज आरोळीचे मारतात पळय तो हांव आमदार जावचे पयलू तेजें अलायनमेंट सुरू जाल्लें आशिल्लें आनी त्या वेळाचेर हेच भोमचे लोक आशिल्ले। ते म्हाकाय कांय खबर ना, ज्या वेळाचेर चवकशी करता तेन्ना आमी केल्ले आसा। पूण म्हजी एकूच गोश्ट, हांव त्या गोश्टीचेर हांव ठाम आसा। जे वारंवार हे जे लोक कोण जे मिटींग घेतात ते मिटींग घेवन भोमच्या लोकांक मिसगायड करतात, अक्षरशः तांकां फटयतात हांव म्हणटलो। हांव परत एकदां सांगता, खास करून म्हज्या नागझरच्या भावाक भयणाक म्हजी ताई माई आजी आई आसा तांकां हांव सांगपाक सोदतां की हे जे अवघे मुठभर लोक जे आसात ते तुमचो वापर करतात। हांवें ऑलरेडी सांगिल्लें आसा, आयजूय परत हांव सांगता, यदा कदाचित भोमच्या नागझरकारांचे एक घराक सुद्दां जर धक्को जर लागलो जाल्यार पयलो विरोध करपा खातीर आनी पयलो JCPचेर चडपा खातीर गोविंद गावडे आसतलो, हें हांवें हेजे पयलूच सांगिल्लें आसा। परतूय हांव तें सांगतां आनी एकूच सांगतां, गांवचो एकठांय जावपाक तांच्यांनी प्रश्न केला। सगळ्यांनी गांवचो एकठांय जावचो, वयल्यान आसा सकल्यान आसा की मदल्यान मरपाचो, कशें आसा गांवचे लोक भायर सरना अशें ते म्हणटात। म्हणजे लोकांक हो जो मदल्यान वचपाचो रस्तो जो सरकारान जो प्रपोज जो केल्लो आसा हो मान्य आसा, हें सिद्ध जाता। हें बरेचशा तांच्यांनी लक्षांत दवरपाची गरज आसा। हांव आदरणीय नितीनजी गडकरी हांचे खूब मना पासून म्हज्या गोंयच्या सरकाराच्या वतीन हांव आभार व्यक्त करतलो, कारण तांणी हो रस्तो 1060 कोटी आमकां सँक्शन करून, कारण आजची रहदारी आनी रहदाऱ्याचेर जाल्ली गर्दी, ह्या गर्देंतल्यान मार्ग काडपा खातीर कितेंय तरी उपाय काडपाक जाय। आनी हेजे पयलू आमी खूब संदी ह्याच भोमवासियांक दिल्ली आसात, पूण संदीचो लाभ पत्रकार परिशद घेवन ह्यो सगळ्यो काही गोश्ट तेजेर निवारण जावपाक शकना। आनी जो देवाच्या नांवान जे आज भोमवासियाच्या मना भितर आज भिरांतची निर्माण करपाचो जे कोण प्रयत्न करतात, हांव इतलेंच म्हणटलो, तेंचे ह्या भूल थापाक तुमी पडू नाकात। ज्या सातेरी देवळान हांव डेली वतां, ज्या महादेवाच्या हांव देवळान वतां, प्रत्येक सती देवीच्या पुजेच्या निमित्तान हांव पांय पडपाक वतां। आमकांय ह्या आमच्या भावना ज्यो आसात, भक्तांच्यो भावना ज्यो आसात, तांची मतां तांची प्रतिक्रिया आमी जाणिल्ले आसात। आनी सातेरीच्या वॉल आसूं किंवा आनी कितें आसूं तें कांयच हानी जावपाना, हें परत एकदां हांव नमूद करतां। आनी शांतपणान सगळ्या भोमवासियांनी विचार करचो आनी हे जे उठसूट टिका करतात तातूंतल्यान कांय निष्पन्न जावपाना, इतलेंच हांव सांगपाक सोदतां। आनी म्हजें परत नांव घेतात, तुमी जें म्हणटात पयलीं शेवट आमदाराचें नांव जर घेना जाल्यार कोणाचें नांव घेतलें, होच उद्देश हांव दोळे मुखार दवरून आमी आज काम करतात। पूण डेफिनेटली पर्याय आमी मागिल्लो, पूण पर्यायाक अजून पर्यंत जे लोक जे ज्या जमनींतल्यान जे काही गोश्टी वयल्यान म्हणूं नाका, सकल्यान म्हणूं नाकात वा मदल्यान म्हणूं नाकात,
तो पर्याय म्हाका दिसता आज सगळ्या भोमवासियांक मान्य आसा आनी म्हणूनच आज मुखार वचपा खातीर आमचें गोंय सरकारान PWCचें जें खातें जें आसा त्या खात्याच्या वरवीं आज तांकां टोटल म्हजे यादीक तरी आमी तांकां पावर पॉयंट प्रेजेंटेशन दिल्लें आसात. म्हजे सेक्रेटरीयेटान दिल्लें आशिल्लें, पंचायतीक दिल्लें आशिल्लें, म्हजे ह्या विलेज पंचायती भितर पावर पॉयंट प्रेजेंटेशन दिल्लें तांकां आसा आनी बरेचशे जाणां तातूंतलीं आज तांकां मान्य जाल्लें आसा, तांकां कळिल्लें आसा आनी आमचो आयज खंय तरी वापर चलिल्लो आसा अशें बरेचशे जाणांक दिसता. आनी म्हणूनच बरेचशे महिला जे आसतल्यो किंवा जाणकार जे आसतले तेंच्यांनी आज माघार घेतिल्ले आसात आनी त्या बद्दल हांव तेंचे खूब सगळ्यांक शाळाय बी म्हाका दिसता ती कंप्लीट जावपाक पावल्ली आसता न्ही शाळा म्हाका दिसता. दुसरी गोष्ट हांव इतलेंच म्हणटलो की सरकाराची शाळा वट्ट 3.5 कोटी रुपये खर्च करून त्याच हेचेर आज उबी जाता. इतले निदान जाणकार जे आसा त्या जाणकारांनी तरी विचार करपाची गरज आसा किंवा जे जे आंदोलक थंय आयिल्ले आशिल्ले त्या आंदोलकांनी विचार करपाची गरज आशिल्ली. एक गव्हर्मेंटाची शाळा थंयच आज कात घेता, आकार घेता आनी नवें काम सरकार मोडटलें काय कितें हो सर्वश्रुत प्रश्न आसा. आनी ह्या प्रश्नाचें उत्तर किंवा ताणीन दिल्लो हाक किंवा ताणीन मारिल्लो उलो हें सगळेंच कितें सांगता, हें इतलेंच सांगता हो जो आवाज जो चलिल्लो आसा तो कोणाक तरी मिसगायड करपाक चलिल्लो आसात. कारण आमी सदांच ह्या लोकांच्या सेवे खातीर आसात. हे लोकां बरोबर रावप हें आमचें कर्तव्य जावन आसा आनी घटनेन दिल्लो अधिकार त्या अधिकाराची पायमल्ली जावपाक जायना ह्याच दृश्टिकोनांतल्यान आज हांव जेंकां अजुनूय म्हणजे मागणी आसा आमी कांयच कोणाचेर कोत्रना कांय ना आनी आमचे भितर काडीसोय इगो आमी सदांच ह्या लोकां बरोबर रावतले आसतले आनी तेंची जो बाजू आमी सदांच आयकून घेतिल्ले आसा. जेदे वेळाचेर ते आमकां मेळपा खातीर आयिल्ले आशिल्ले तेदे वेळाचेर आमी तांकां प्रायोरिटायज आमी तांकां अपॉयंटमेंट दिवन तेंचे जो कितें डिफिकल्टी आसा तो आमी निराकरण करपाचे आमी प्रयत्न केल्लो आसा. आनी आतां जी जबाबदारी जी आसा ती PWCन आपल्या खांद्याचेर घेतिल्ली आसात. गोंयचे मुख्यमंत्र्या कडेन सुद्दां ह्या सगळ्या चर्चा जाल्ली आसात. आदरणीय नितीनजी गडकरी हेच नितीन गडकरीचे नांवाचो उपयोग करताले हांव परत एकदां याद करून दिता. त्याच नितीन गडकरीक सुद्दां आज ह्याच भोमा ओल्ड गोवा बायपासाक आज येदो व्हडलो अमावंट सँक्शन केल्लो आसा. ताजे वयल्यान दिसता की नितीन गडकरीक सुद्दां पटिल्लें आसा की हो जो मुख्य आतांचो जो रस्तो जो आसा तो रस्तो योग्य आसा आनी ह्याच दृश्टिकोनांतल्यान